तुमी इतले दीस आतां चिंबेल बशिल्ले आतां चिंबेलच्यान तुमी आतां पणजे येयले तुमची फूल स्ट्रायक घेवन कितें कारण आसलें की चिंबेलच्यान तुमी आतां पणजे येवन बसपाक आनी आयच्यान हो कंटिन्यू हांगासर आझाद मैदानाचेरूच जातलो पळय कितें आहा 29 तारीख ते आमकां लेटर येयलें त्या लेटराक आमी 30 तारीख ते आउटरायट रिजेक्ट केले आनी सांगलें की ते लिगली एडमिनिस्ट्रेटिवली आनी तेतून वॅलीड ना म्हणून आनी तितून ब्लंडर आहा म्हणून कित्याक GTDCचे लेटर टुरिजमाचे लेटर आहा ते युनिटी मॉल आहा तो केदार नायक दिता आनी प्रशासन तमाचे लेटर आहा तो केदार नायकूच दिता सो आमकां थंय खंय ना खंय तरी हितून ब्लंडर आहा आनी आमचें 30 तारखेचें आंदोलन आसलें ते हायजॅक करपाक आमी हांगा येवपाक जाय आमकां थंड करपाक म्हणून हें केल्लें ताच्या नंतर आमी सांगलें बाबा हे आमचे स्टेप्स आहा अशें आमकां लेटरां जाय दोनूय डिपार्टमेंटांकडून लेटर जाय ऑफिशियली कम्युनिकेशन जाय आनी कितें आमच्यो मागण्यो आहा त्यो सगळ्यो फुलफील जावपाक जाय तेन्नासून आनीक 9 दीस आमी थंय बसले मात कांयच जायना म्हणून खंयचोच ऑफिसर येवंक ना BJPचो ऑफिसर येवंक ना गव्हर्मेंटाचो ऑफिसर येवंक ना खंयचोच कांयच येवंक ना कांयच ऑफिशियली कम्युनिकेशन येवंक ना कलेक्टरा कडसून कांयच येवंक ना मागीर बाकीचे ऑथॉरिटीज कडेन कांयच येवंक ना म्हणून काल आमी डिसायड केलें की आयज हांगसून येतले आनी जशें की तुवें विचारला की तुमी कंटिन्यू करतले काय ना आजून आमकां जर हे दोनूय प्रोजेक्टांचे स्क्रॅप जाता तेजे ऑफिशियल जे आमी ज्या रितीने मागला जे डिमांड्सांनी मागला ते मेळना थंयसर आमी हांगाच रावतले आनी आमी कंटिन्यू करतले आमची तयारी आसा फूल जाय तर गरज पडल्यार आमचे रावपाचे हांगाच रावतले मात आतां आमी चीफ सेक्रेटरीची आयज अपॉइंटमेंट मागला तो जेन्ना अपॉइंटमेंट तेन्ना आमी ती कितें लॅप्सीस जाला तेकाय सांगतले मात आमचो टायम पर्यंत निर्णय आहे की आमकां जर हे मेळना त्या म्हणसर आमी हांगाच रावतले आनी कंटिन्यू करतले हांगा स्ट्रायक आमी कंटिन्यू करतले चिंबला करपाना आतां हांगा स्ट्रायक करतले आनी खंय खंय वचपाचें आसा खंयच्या डिपार्टमेंटान वचपाक जाय खंय मेळपाक जाय ते हांगासून आमी व्यूह रचना करतले पण सद्या तरी आमी तो स्पॉट आहा थंयसरलो हांगा शिफ्ट केल्लो सो आयज रावतले तुमी आयज रावतले कंटिन्यू रावतले तुमी गव्हर्नरा कडेन वचपाचो बीन कितें प्लॅन आहा म्हणजे गव्हर्नरा कडेन वयतले आमी कितें आहा ते व्यूह रचना बीन कितें करपाचें आहा पळय ते हांगसरच बसून आमी करतले आतां गव्हर्नरा कडेन पयलीं आमी चीफ सेक्रेटरीक मेळटा आनी जे ब्लंडर जाला एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लंडर जाला लॅप्सीस जाला ते ताका सांगतले आनी गव्हर्नराचो जसो तो आसता त्या प्रमाणे आमी वेगळे तरेन आमी पयलींच सांगलें ते वेगळे तरेन कितें तरी करपाचें आहा ते आमी तुमकां इमिजिएटली कळयतले सीमाच्या ऑफिसांतल्यान कितें तुमकां रिस्पॉन्स येयला अजून कांयच येवंक ना ना 30 तारखेच्यान अजून आमी कांयच येवंक ना जेन्ना तो कोड लागलो आनी ते दोन लेटर येयले पळय ते दीस 30 तारखेच्यान 10 दीस कांयच येवंक ना आमकां म्हणून आमी सरकाराचे दोळे उगडपाक सरकाराक आमच्या पांया कडेन हाडपाक हांगा येयल्ले आसा आनी तेच तुमकां सांगता जर ते आमकां मेळना आमी रावपाक रेडी आहा